आसात ते बांबोळे आसात आणि बांबोळे जी हायवे हे नॅशनल हायवे 66 आज तुम्ही पळयता आमच्या फाटल्यान जो एक्सिडेंट जाले कडेन आसा आणि ह्या पिकअप एक्सिडेंटाक दोग जाण एक ड्रायव्हर आणि दुसरो तेजे बरोबर जो लेबर आसा हो इंजर्ड जाले कडेन आसा तांकां बांबोळी हॉस्पिटलाक आतां एडमीट केले कडेन आसा। हे एक्सिडेंट जावपाचें म्हणल्यार ह्या हायवे वयल्यान जी इतली स्पिडींग ही जी गाडी येले कडेन आसा ह्या गाडयेन इतली स्पिडींग येवन ह्या लायटी खांब्याक धक्को मारून जे फाउंडेशन सुद्दां ह्या हेचे ते खंय पडले तुमी पळयात। हांगा इतली स्पिडींग गाडी आसलेली हे एक्चुअली जाता गाडयेचे एक्सल सुद्दां मोडोन पडले कडेन आसा। सद्याक हांगा जे पेट्रोलिंग करपी पुलीस आसात तेणी सद्याक हांगा येवन हांकां सद्याक बांबोळी हॉस्पिटलांत धाडले कडेन आसा आनी ते ट्रॅफिक मॅनेज करतात। आमी सदां मागतात की स्पीड जी आसा ही कमी करची म्हणून। स्पीड ओवर स्पीड जाता एक हातींतलो कंट्रोल वता आनी अशें करून एक्सिडेंट जाता। आज बरें जालें की हे इंजर्ड थोडेशे जावन हे जर आनी मुखाल्यान जर गाडी येता आसली जाल्यार कितें जाता आसलें। हांगा स्पीड कंट्रोल आसपाक जाय आनी हो स्पीड कंट्रोल जालना कारणान आज हो एक्सिडेंट जाला। आनीक मोदी कोण ना म्हूण बरें जालें हो दंपाचो टायम आसले कारणान बरें पडलें। आमी मागतात की प्रत्येक ड्रायव्हरा कडेन जी गाडी चलयता तेणी आपल्याली स्पीड कंट्रोल करची आनीक पिसफुली चलोवची आनी लोकांक सेफ करचें आनी आपुणूय सेफ जावचें म्हणून मागतात।